आज आमी दुबळीं कित्याक आनी रिणांत कित्याक आनी पिडेस्त कित्याक आनी कित्याक आमी दुस्मानच्या हातांत आनी कित्याक आमी अंधकारांत काळोखांत आनी कित्याक आमी अस्कत कायांत कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय म्हणटा देवाचे उतर. देवा दुरसा नाकात कितेंय तुजेर मुजेर आमच्या रानवार आयलां जाल्यार ते आमच्या अपराधा खातीर येता म्हणटा देवाचे. अपराधा वरवीं तूं पडलोय सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पराची परतून येवन परतून ती उतरां घेया सर्वेस्पराची परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा तसो स्विकार कर. तूं जीव आसता पर्यंत तूं सर्वेस्पराची येवन तुजे अपराध काडून उडय म्हळ्यार तो काडटा पण मेल्ल्या उपरांत तुज्या वरवीं आनी कोणा वरवीं तुजे अपराध काडून उडोवंक जायना. जीव आसता पर्यंत सर्वेस्पराची तूं फाटीन धांवन येताय तुजे अपराध तो खान उडयता. मेल्ल्या उपरांत तुजे म्हजे अपराध कोणाय वरवीं काडून उडोवंक जावचे ना. देखून जायच्या पयल्या वचपांत उलो दिता न्ही तूं तुजें खोटेपण सांडशी तर एजिकेल चॅप्टर 18 वर्स 21 to 28 तुजें खोटेपण सांडून तूं फाटीं येताय बरें जियेताय सर्वेस्पर तुका जियोंक पळय वाट दाखयतलो. ऐका पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार एजिकेल 18 verses 21 to 28 एक खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पातकांक पाठ करीत जाल्यार पाठ करीत तर आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून मात न्ही पाठ केल्ल्या उपरांत ताजे कायदे न्ही संवसारी कायदे तुवें खोटेपणाक पातका पाठ केले तर त्या नंतर संवसाराक न्ही पळोवचें तुवें संवसाराचे कायदे कानूना न्ही त्या नंतर कितें करचें आनी सगळे म्हजे कायदे म्हजे उपादेश पाळून न्याय नितीन चलत जाल्यार व्हडलो सांगलें न्ही नितीवंत कोण देवसार असो कोण देवासो म्हणल्यार व्हडलो सांगला न्ही तो नितीन चला ना तो देवाचो भुरगो न्हय म्हणून ताजे उपादेश पाळून तूं चलशी तर तो खरेंच जियेतलो. जिवनची वाट आसा जेजू आयिल्लो त्या खातीर ना जाल्यार आमी सकट नासन वता. जेजू संवसाराक येवंक ना जाल्यार आमकां आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी आसते ना परत आमकां जिवी जोडची वाट आसती ना आसली. खरेंच तो जियेतालो खंय आतां जिवंक आमकां अवकाश आसा की ना वाट आसा की ना परतून भरोसा आसा की ना गेलो गे टोटली दानगी ना तर आसा म्हणटाना आमी जावनी जिगी नाका संवसारा पाठ करण तें जिवीत सोडून घेवचें की नाका. पूण मुखार ऐका तो मरचो ना म्हळ्यार पातकान मरचो ना आनी ससनाच्या जिविताक तो मरचो ना. ताणें केल्ल्या खंयच्याच पातकाचो हांव आनी कुकडास करचो ना एजेकियेला मुखांत सांगिल्लें पूण जेजून कितें सांगलां व्हडलो सांगलें देवसाची कामां नाश करूंक म्हणून वय मू देवसाची कामां कितें पातकां देवसाची सर कामां पातकां